फ्ली मार्केट रोड या साऊथ अंजुना हे पडटा थंयसर. थंयसर रोड सायडीक हांगा एक कपड्याचें शॉप आसलें, ताका उजो लागलेलो आसा आनी अंदाजे 3 ते 4 हेच्या मदीं हो सकाळी फुडो उजो लागला. आतां एग्जॅक्ट खबर ना, पुलीस हांगा स्पॉटार पावलेले आसा आनी फायर ब्रिगेडीक मातसो हांगा येवपाक टायम लागलो की म्हापसाचे दिसता बिजी आसले, पिल्लान्यांसून येवपाक मातसो आनी मातसो तांकां वेळ लागलो आनी कपड्याचें शॉप आसले कारणान इतको फास्ट उजो तो हे घेतलो की ते पावच्या पयलीं टोटल काबार जाल्ले. आनी ते कपड्याच्या शॉपाचे जो ओनर आहा तेंची एक बायकू उबी आसली थंयसर डिओ, ती काबार जाल्या भितून. आनी ती ओनर जी आहा ती हांगा खंय तरी दुसऱ्या स्टेटीन गेल्लेले आसा आनी ते राखपाक एक भुरगो आसलो, काल मेरेन तो आसलो आनी लगीण आहा म्हणून तो कितें गेला आनी ह्यो इन्सिडंट जालेलो. थंयसर कोण नासले आनी ह्या दिसांनी ते हॉलिडे आसलेले, सायडीचे ते नेबर 2-3 घरां ते हांगासर ना की भोंवपाक गेल्यात. आनी ऑल्दो आतां सगळ्यांक डावट मारता की हे कोण नासतना असो शॉर्ट सर्किट जावंक शकना, हे लोक म्हणटात की कोणी तरी मुद्दम केला दिसता. आतां पळयतात आतां सी सी टी व्ही फुटेज आतां सायडीचे कोणाची हॉटेल आहा तेंचे आतां चॅक करपाक करतले. आतां पुलीस हांगासर येवन स्पॉटार पावलेले आसा आनी फायर ब्रिगेड जाता ती किंजन ट्राय केले पावोवपाक, कपड्याचे आसले सगळे टोटल लॉस जाला आनी ओनरकाय अजून पावंक ना. आनी तेंचे जे कजन आसले ते आतां सांगताले मोरलेस 20 लॅक्साची कितें तरी लॉस आसा म्हणून. आतां एग्जॅक्ट कोवतले ते ओनर, तेंचे कितें 2 शॉपां आसले कितें आनी एक शॉपाचे स्टॉक खंय त्या शॉपान दवरले उजो लागला थंयसर. आतां दोनूय शॉपाचे तेंचे जोआन गेल्लेले आसा.